लिचट फ्लो जाता हें खरेंच, पुणून मेन इशू आतां आसा लिगसी डंप केन्ना क्लियर करतले आनी नवी गार्बेज येता ती कशी ट्रीट जातली. स्पिकर सर, हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना आमी हें बायो रेमेडिएशन म्हणटा स्टार्ट केलें. हें करून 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 तो दोंगर खंय आशिल्लो तो देंवलो, बट दुसऱ्या सायडीन एक दोंगर वाडत रावलो. कित्याक वाडत रावलो? कित्याक नवी अनट्रिटेड गार्बेज थंय येवपाक लागली. स्पिकर सर, आमी segregation of garbage at source हें आमच्या मतदारसंघात जाता आनी हाजे खातीर लिचट कमी जाता. म्हज्या मतदारसंघात जाता आनी आमचो कलेक्शन करपी मनीस आहा तो गोंयकार, एक मूळ गोंयकार, एस टी कम्युनिटीचो भुरगो, सी एम. सी एम म्हळ्यार हो सी एम न्ही, ताजें नांव कॉन्सी मिरांड. तो सगळे वळखतात ताका, टाक करून आज आयली ना जाल्यार ताका फोन मारतात. स्पिकर सर, स्ट्रॅटेजी कितें आहा? पयली स्ट्रॅटेजी आशिल्ली कितें की तो डंप कवर करुया आनीक दवरुया, कॅपिंग करुया. थोड्यांच्या तकलेन तें आशिल्लें. तो सांगता की there is a complete collapse of municipal functions. ताका रुलींग पार्टीक सपोर्ट करपी आमदार म्हणून पसून ताका रेस्पेत ना. तें हें ताणेंच सांगिल्लें. हां, हांव सांगना speaker sir, this has happen after the change of guard. Speaker sir, हें आतां म्युनिसिपालिटीन इशू रिजॉल्व करचो पडटलो आनी म्युनिसिपालिटी हाजे पयलीं ती करूंक शकना म्हणून आमी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक भितर घेतिल्लें. सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान थंय तीन चार इश्यूज सांगले की तुमी 14th finance कमिशनाचे पयशे यूज करून हें तें करात म्हणून आनी मागीर we will step in with biomethanation. ते टायमार मंत्री was also agreeable to this whole proposal. Speaker sir, आज सायट थंय is a disaster. Solid waste management कॉर्पोरेशनाक सगळ्यांत चड सपोर्ट हांवें केला, कित्याक जेन्ना जेन्ना ते काम केलां. आयक आयक, सांगता, आयक, काम केलां म्हणून हांव सगळ्यान सांगता केला. मरे. आमी सगळ्यान केला. काम आतां पसून करता म्हणून. आनी अजून न्हू. स्पिकर सर, सगळ्यान हेल्प म्हणटा कितें? सगळ्यान हेल्प ना. हांव सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटाक टिका करना, कॉलिंग एटेन्शन आहा अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर की म्युनिसिपालिटी is not functioning. हो तुजो आमदार सपोर्ट करतो सांगता आनी तो दोंगर जाला, तो दोंगर हो डिझास्टर जाला. हो एक दीस डिझास्टर मॅनेजमेंटान घे म्हणटा हांव. तुमी मॅनेजमेंट आयकून, स्पिकर सर, सीएम मॅनेजमेंट आयकता. सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट काय डिझास्टर मॅनेजमेंट ते आनी आयकुना ताणें. मॅनेजमेंट आयकलें आनी काडली जीप लायली ताळ्या. स्पिकर सर, ह्या आर बी एन एला कडेन टायटल डॉक्युमेंट्स आसात जमनीचे टू कॉमेन्स the work. हें लास्ट टायम आलेश सिकेरान पसून हें काडिल्लें. स्पिकर सर, रेवेन्यू मिनिस्टरान हे आर बी एन एलाक टायटल डॉक्युमेंट्साचे विचारूंक जाय आनी जे ही जमनी, गोंयच्यो जमनी ज्यो अश्योच गिफ्ट करतात, हें बंद जावपाक जाय. आनी जे लोक हे हातून अवेरनेस क्रिएट करतात, लायक ऑरविल रॉड्रिग्स, ऑलेन्सो सिमोइस, कॅप्टन विरियातो, फादर बॉलमॅक्स, हांचेर केसी रजिस्टर करतात. स्पिकर सर, जे अन्यायाच्या विरुद्ध उलयतात, जे मिस्टेक करता रेल्वे म्हणून पॉयंट आउट करतात, तांचेर केसी फायल फायल जातात. आनी म्हाका दिसना हें कितें चल्लां तें रेवेन्यू मिनिस्टरान पळोवंक जाय. एटलिस्ट सावथ वेस्टर्न रेल्वेचे टायटल डॉक्युमेंट चॅक कर. जमीन सोडूंक जायना तुज्यान, तें तरी एश्युरन्स दी म्हाका.